द लॉर्ड. हालेलुया. देव दिता आशीर्वाद आनी सुटका. हांवें म्हज्या पयलींच्या देवाच्या उतरांत तेंचें उतर हांव कंटिन्यूस करनासा. मोगाचें न्हू. देवाचें उतर आमकां कितें सांगता. सांजवान बरयल्ल्या वांजेलांत अध्याय 15 सांगता, हांव खरी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माली. म्हजें तें आसून पोळ दिनांतलो हर एक पांटो तो कातून घालता आनी पोळ दिता तो हर एक पांटो चड पोळ दिवचे खातीर तो सवर बेंडून नितळ करता. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां पारिपात येदोळचो बेंडून सवर बेंडून नितळ केल्ल्या पांटा बरी जाल्यात. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा आनी हांव तुमचे थंय रावतां. जशें एक पांटो वाली थंय रावल्या करीत पोळ दिवंक शकना, तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी पोळ दिवंक शकनात. वय हांव दाखवाल, तुमी पांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी ताचे थंय हांव रावतां आनी तो यथेश्ट पोळ दिता, कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूं शकनात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी ये उतर वो चॅप्टर आमी हर बडी वाचता खंडीत. मग आज आमी एक संगत जाणा जाय. जेजू सांगता हांव जावन आसा दाखवाल आनी तुमी जावन आसात पांटे. दाखवाल आनी पांटे. दाखवाल ही एक पोळां आनी पांट्यांत एक पोळां जायनात. एक सेम एकच जावचें. आनी कशें दाखवाली पांटो चिडकोन रावता म्हळ्यार लागून रावता, तशें आमकांय जेजून त्या भशेन रावंक ताणें आमकां आपोवन दिलां. म्हळ्यार जेजू दाखवाल, आमी पांटे. आतां पांट्यांत कितें जायचें तें दाखवाल प्रोवायड करताच. आनी दाखवाल संतोशताना आनंदान आसता ते पांट्याक येता. दाखवालीक अजापां करची सकत आसा, व्हड व्हड कार्यां करची सकत आसा, ते पांट्याक तेंच येता. कित्याक म्हळ्यार पांटो आनी दाखवाल विंगड जायना. खाली विंगड जायचे जाल्यार त्या पांट्याक कातून उडयचे. पूण हांगासर देवाचें उतर आमकां सांगता, सांजवाच्या वांजेलांत अध्याय 10 सांगता थंयसर, म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात, ते म्हज्या फाटल्यान येतात आनी हांव तांकां वळखतां. हांव तांकां सश्टाचें जिवीत दितां. अध्याय 10. हांव बरो गवळी. जसो बाप म्हाका वळखता तशें हांव म्हज्या बापाक वळखतां. तसो हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखतां. तो आनी म्हजे बकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बकऱ्यां पासत हांव म्हजो जीवत दितां. ताच्या उपरांत हांगा 27 वाक्य सांगता, म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात, हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां सश्टीक जिवीत दितां आनी ते केदींच नाश जावचे नात. म्हज्या हातांतलें तांकां ओण काडूंक कोणा वरवीं जायना. तांकां म्हजे अधीन केल्लो म्हजो बाप सगटां प्रास व्हरतो आनी बापाच्या हातांत हांव न्ही, तांकां ओण काडूंक कोणाच्यानी जावचें ना. हांव आनी बाप एकच. म्हळ्यार हांगासर बाप आनी पूत एकच. आनी बाप आनी पूत एकच जालें जाल्यार आमी त्या वालीक लागून रावतना आमी बाप आनी पूता सवय एक जाता. हालेलुया. कित्याक बाप आनी पूत एक. आमी ती वाल कोण? जेजू क्रिस्त. आमी जेजू क्रिस्ता लागून रावतना हांगा बाप पूत जेजू क्रिस्त आनी बाप आमी एक. आमी एक. तर कितें बापा तें आसा तें पुता तें आसा, कितें पुता तें आसा तें आमचें तेंय आसा. फरक कितलेंच की आमी तितले गुंडायक वचना चिंतूंक. आमच्या संवसाराची ज्ञाना वरवीं आमी आमच्या भितर आशिल्ल्या समयाक, आमच्या भितर आशिल्ल्या बापाक आनी पुताक आमी वळखना. आमचें उणेपण तेंच. सांजवांच्या वांजेलांत अध्याय 14 कितें सांगता पळय थंय. 14 सांगता, हांव बापा सवय आसा आनी बाप म्हजे सवय आसा म्हणून हांव तुमकां सांगता तें तुमी सतमना. तुमी सतमना ना जाल्यार ही कामां पळोवन म्हण ही सतमना. ताच्या पयलें कितें सांगता, म्हजे अध्याय 21 वाक्य 21 सांगता, म्हजे उपादेश पाळन ते पाळा. उपादेश घेवन पाळटा तो म्हजो मोग करता. जो कोण म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बापूय मोग करतलो. हांवूय ताचो मोग करतलो आनी
ताका म्हजी वळख हांव दितलो. हालेलुया. वय ताका म्हजी वळख हांव दितलो. ताचे वयलें उतर सांगता, हांव म्हज्या बापा थंय, तुमी म्हजे थंय आनी हांव तुमचे थंय आसा म्हणून त्या दिसा तुमी समजतल्यात. हालेलुया. त्या दिसा तुमी समजतल्यात. तर आमी बाप पुता थंय, पूत बापा थंय आनी आमी ताचे थंय, बापा थंय, पुता थंय. म्हळ्यार हे आतां कितें जालां, बाप पूत एकच, आतां आमी ताचे सांगता म्हळ्यार आमी एकच जाता. आमी विंगड जायना. फरक आमच्या मोतीचें. आमी कित्याक म्हळ्यार मोगाचें न्हू, आमी आमच्या शरीर विशान चिंता. आमी देवा वरवीं जल्मल्या म्हणून सांजवाच्या वांजेलांत एक सांगता, ती जल्मल्ली रक्तमासांनी, सैमी कोडणे वरवीं, संत कुशे वरवीं, बगार देवा वरवीं जल्मल्या. देवा वरवीं आमी जल्मल्या. बावतिजमा वरवीं आमी देवा वरवीं जल्मता. वय त्या विशयान आतां चड सांगू वचना. आमी देवा वरवीं जल्मल्या, आमी देवाची भुरगीं. देवाची भुरगीं जाल्ले वरवीं आतां आमी पयलीं आमी जल्मल्या शरिरान, आतां आमी जल्मता आत्म्यान. आत्म्यांत आमी जल्मता. देखून आत्मा आनी शरीर मस्त फरक आसा. कित्याक सांग रोमाकारा बरयल्या पत्रांत अध्याय 8 थंय बरयलां, सांगता आत्म्याचे आनी शरीरच्या विशयान हांगा सांगता पळय. रोमाकारा बरयल्या पत्रांत देवाची हांगा रोमाकारा बरयल्या पत्रांत अध्याय 8 21 सांगता, आपूण नासाच्या गुलामपणले सुटून देवाच्या भुरग्यांचे महिमेंत स्वतंत्रची वांटेली जातली म्हूण तिचो बरवसो. कित्याक प्रसूती फुडें येतात ते येण्या बरी सगळी सृश्टी आपल्या रचनेक, आपल्या हर एक रचने सवें आजून पर्यंत कश्ट दुखीन आस्कार सोडून आसा म्हूण आमी जाणाव. सगळी सृश्टी मात्र न्ही, पवित्रत्माचो प्रथम फळ म्हणून घेतलेली आमी सगळ्या कुडीक गुलामपणांतली सुटका मेळोवन देवाच्या भुरग्यांचे दत्तपण आमकां केदाळा लाभत म्हणून अत्रगूण आसतना अंतस्करी आमी सुस्करता. देखून आमी देवाची भुरग्यांक ही सृश्टी सगळी राखून आसा देवाच्या भुरग्यांची महिमा पळोवंक. कित्याक आमी देवाची भुरगीं म्हणून आमकां समजत जाल्यार आमकां कळ्ळें. हांगा मुखार पळय ताचे पयलें सांगता हांगासर, कित्याक रक्तमस अध्याय 8 आनी 13 सांगता, कित्याक रक्तमसा प्रमाणे जियेशात जाल्यार तुमी मरतल्यात, पूण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्तमसाच्या खोट्या करण्याक नाश करशात जाल्यार तुमी जियेतल्यात. जांकां देवाचो आत्मो सोलून उरता ती देवाची भुरगीं. हालेलुया. ती देवाची भुरगीं. तर कित्याक तुमकां मेळिल्लो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बिया बरी जिवनाक व्हरून पावयना, बगैर तो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बळान देवाक अब्बा डॅडी म्हणून उलोवंक करूं शिकयता. कितलें बरें जावन आसा. देवाचो हो आत्मो आमी देवाची भुरगीं म्हणून आमच्या आत्म्याक रुजवार दिता. आमी देवाची भुरगीं जाल्यार ताच्या दायजाचे वारीसर जावन आसा. हालेलुया. देखून मोगाचें न्हू, बावतिजमाद्वारे आमी देवाची भुरगीं जाता. ता पयलें न्ही. देवाची भुरगीं जावचो म्हळ्यार कोण, हें शरीर न्ही, आमचे भितर आसलो आत्मा पळय तो देवाचो पूत. आनी हो पूत आनी देवाचो पूत देव ह्या पुता सवें संपर्क करून आसता. पूण आमी तो संपर्क तुटून घालता. आमी केदाळ बावतिजम घेता आमचे थंय देवाचो पूत जल्मता. आमी आतां देवाचो पूत म्हणले घडले थोड्यांक तें कशें जावचें कशें. देव आत्मो, देवान आमकां कशें सांगता तें बायबल उत्पत्ती ग्रंथांत, देव आत्मो. देवान आमकां कशें रचलां, ताच्या स्वरुपान रचलां. ताचें स्वरूप कळ्ळें. देव आत्मो. देवान कशें रचलां, ताच्या आत्म्या बरोबर रचलां आमकां. आमी बायलें सांगता, तूं मस्त जाणांचें सांगलें, हांवें प्रिचींग आयकलां, तो आमी काळी जाल्यार ओडणी, गोरी जाल्यार ओडणी, आमी तशीं जाल्यार ओडणी. देवान आमकां स्वरुपान रचलां. आमी काळी आनी गोरी म्हणून रावन देवान रचून आमकां. आमचें रचन आमच्या भितर देवाचें रूप आमच्या भितर आसलें आत्म्याचें. देखून देव आत्मो, देखून ताणें आमकां आत्म्या बरी केलां. देखून ताचें रूप आत्मो, ताचो रूप आत्मो तो भितर आमचे आसा. तो भितर खाली करून आसा. ताणें पयलींच आमकां तो आत्मो दिलो. तो कितें करता, तो रडोन आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी बापायन रचल्या बापायक आमी संपर्क करून दिवना.
दिवना ताका तो भितर येवन आमचे संगत आमच्या आत्म्या संगत मेळोवंक म्हळ्यार ताच्या पुता संगत मेळोवंक दिवना. देवाचें स्वरूप आमचे भितर आसा. देवत्म देखून तो भितर रसलो तो योत्म देखून आज तूं कोण मनीस सारल्यार आमी मनुश्याचें रूप आसूंक पुरो आमकां, पूण आमचे भितरलो जावन आसा तो आत्मो. देखून हांव आत्मो. आमी धैर्यान सांगेत हांव देवाचो पूत, हांव आत्मो. पूण हें उतर लोकां मुखार सांगतना ते तांकां कितेंय दुसरें चिंतल्यात. देव आमकां ताणें भुरग्यांक ताणें रचलां आनी एका वाटेन आनी एक सांगचें जाल्यार बायबलान सांगलें तुमी देव जावन आसात म्हणून. वय देखून आतां देवाची भुरगीं आतां पळया एक सुण्याक जल्म दिता, एक हस्तीच्या पिलाक जल्म दिता, एक गाढवां गाढवाचें जाता, एक माशलेक, एक जीवदाळे भशेन हर एक वस्तू ताची पिलां ताची बरी जातात. तर तूं देवाचो पूत वय जाल्यार तूं एक्सेप्ट कर, तूं देवा बरीच आसाय, तूं देवाचो पूतच जावन आसाय आनी तूं आत्मो जावन आसाय. तूं देव आमचो सर्व शक्तिमान देव जावंक पुरो. तूं आतां एका रायाक ताचो एक पूत आसा, रायाक ताचो पूत आसा. त्या रायाक काल म्हणटात रायचो पूत म्हणटात. रायचो पूत तोय रायस, तो कांय दुसरो जायना, गुलाम जायना, तो रायस. कित्याक कितें देवान आयलां तेंच जाता. देखून आमी आमचो बापूय देव वय जाल्यार तो आमकांय ताच्या भुरग्यांक देवच म्हणटात. फरक इतलेंच आमचो तो व्हडलो शक्तिशाली देव, पण आमकां धाकटे देव म्हणटात. पण हें एक्सेप्ट करूंक आमकां कश्ट जाता. पूण आमी बायबल स्टडी करतना आमकां कळटा. तसो मिनींग कितें म्हळ्यार आमी आतां भितर आशिल्ल्याक आमच्या बापायक मेळोवंक आमी आडवरलां देखून आमकां तें सत्य कळी जायना. आमच्या भितर आसा तो घट्ट जायत जाल्यार, तो बलिश्ट जायत जाल्यार तो देवाचो आत्मो आमच्या आत्म्यान मेळटना, म्हळ्यार देवाचो आत्मो आमच्या आत्म्याक घेवन मेळटना. कित्या वेळा बावतिजमाद्वारे आमी एक्सेप्ट करता, पूण आमी जाल्यार मागीर आमी विसरून वता. पूण तूं केदाळा ताका भेट दिवंक, देवाक तुज्या बापायक भेट दिवंक, म्हळ्यार भितर आशिल्लो आत्म्या भितर आशिल्ल्या ज्या इन्नर मॅनाक तूं भेट दिवंक ताका सोडटाय गे, ते दाळा तूं कितलें ताका देवाक रेस्पेक्ट कितलें बरें करून तूं पळय मोग करता तितलोच भितरलो आसा पळय ताचे भशेनच वाडटा तो. कित्याक म्हळ्यार तो आत्मो देखून हो म्हजो आत्मो म्हळ्यार म्हजेर आशिल्लो तो भितरलो मनीस त्या आत्म्यांत विलीन जाता, त्या आत्म्या भितर वता. देखून देवाचें दांपण पडटा त्या आत्म्याचेर आनी तो देव त्या आत्म्याचो पूत आसो. म्हणजे हांव ताचे भितर आसा ताका देवान जल्मला तो पूत देवाचो पूत. देखून तो देवाचो देव ताचो पूत असो मस्त मोग करता. आनी त्या वेळार तुज्या जिवितांत ही अजापां करची सकत. कित्याक म्हळ्यार देव आत्मो आनी तो तुजो आत्मो आसा तो ताचे भितर आसा. बाप आनी पूत एकच. आतां हांगासर कितें जाता, हांव दाखवाल आमी वाचलें तुमी पांटे जावन आसात. देखून ह्या वालीक आमी चिडकोन आसतना, ह्या वाली थंयच समय आसतना ती वाल अजापां करता, ती वाल व्हडले कामां करता. देखून वो कसो वाल रूख व्हडलो जाता की पांठोय तितलोच मोठो जाता. पांठो असको जायना आनी रूख मोठो जावन पांठो कितलो पांठो रूख वाडटा की ताच्या बराबर पांठोय वाडूनच आसता. आनी कितलो वाडटा की तितलो वाडून आसता. देखून हांगा व्हडलो पाप जाल्यार ताचो पुती तो कशें ताका मेळटा तें आत्मीक जिवानाचें कितें मेळटा ताका पोशण देवाचें उतर कितें म्हणटा ताका ताचें खाण तें कितलें मेळटा की तो पांठोय ताच्या सांगता वाडून आसता. देखून हांगासर भितर आशिल्लो आत्मो आमचो तो ल्हान न्ही. म्हजी हायट सोफिटाच्या उणी आसूंक पुरो, पूण म्हज्या भितर आशिल्ल्या आत्म्याची हायट जावंक पुरो 50 फीट, जावंक पुरो 60 फीट, जावंक पुरो 100 फीट, जावंक पुरो देव कसो आसा त्या भशेन तो आत्मो ताचे भितर विलीन जाल्ले कुडले देव कशें व्हरता तशें देवाचे गात्रांत तो आसून व्हरता. कित्याक देव ताका तें पोजिशन दिता. देखून हें आमी बरें करून समजाचें. आमी आमची कूड मोटवी पूण भितर आसलो आत्मो बलिश्ट आनी शक्तिशाली. ताकाच आमी सांगचें. आमकां ती समजणी ना जाल्यार आमचो आत्मो भितर कन्नडा सांगता कुग्गी होदन म्हणून ताका आमी दामून दवरूंच आसता. तो देवाचो आत्मो मेळ्ळे कुडले तो एकदम
फावारान फुगता म्हळ्यार तितलो बलिश्ट जाता. आनी देखूनच आज आमी हे 7 जाणां जाल्यार आमचे भितर आसलो केदो व्हडलो गी म्हूण आमी जाणा जाल्यार आमचे बाप आमचो क्रिस्त आमचो जेजू आमचे भितर आसलो कितलो व्हडलो गी म्हूण आमकां कळीत जाल्यार ताचे सांगताच वो आमचो भितर आसलो इनर मॅन ताचे सांगताच आसता भितर. पूण इतलेंच गी आमी आमचो आत्मो ताच्या आत्म्यान विलीन जाताना की कशें तो बाप आसता तसोच तो ताचो गात्र करता आनी वाडयता. देखून ताका मेळोवंक आमी दिवचें. आत्मो आमचो बलिश्ट आत्मो त्या आत्म्याक आमी कितें केलां दामून दवरलां. देवाच्या आत्म्याक मेळटना जेजू क्रिस्त आमचे ते भितर निवास करतना अजापां घडटात. मोगाचे न्हू आमी भायर पळयता देवा तें कर हें कर ना. भितर आसलें आमच्या क्रिस्ताक सांगचें तो कोण उलयता कोण सांगता हें तोंड सांगता मस्त संगती आसात. मोगाचे न्हू आयकूंक हें शरीर देवान दिल्लें हें तोंड देवान दिलां हें ताचेंच शरीर. आतां भितर आसलो उलयता जेजू क्रिस्त कोणाच्या तोंडान उलयता तो म्हज्या ह्या तोंडान उलयता ताचें हें शरीर हे आतां ताचें कित्याक ताणें हें शरीर ताणें आपणा खातीर म्हणून घडलां आपणा खातीर म्हणून रचलां. हें शरीर म्हजें म्हाका कांय तो हक्क ना. देखून ताणें कितें केलां आमच्या देवान कितें केलां ह्या शरिरांत ताचो आत्मोय घाला ताचो आमकां आमी आतां भितरलो मनीस घाला ताका काय घाला आनी तो खुद्द येवन त्या आत्म्या सांगता रावता सांगता. आनी तो एन्जॉय करचें कोणें आमच्या भितर आसलेल्या आत्म्यांत आनी देवान आमच्या सुमयान सांगता बसून ते संभाशण करतात. आनी ते दळा आमी ह्या आत्म्याक ताचे कडेन उलोवंक सोडल्यार म्हळ्यार आमच्या मोतींत आमी तें ध्यान करचें आमी चिंताव कित्याक ही मोत देवाच्या मोतीन देवाच्या जाणवान भरतना तो भितरल्या भितर संभाशण करता आनी ते दळा तुज्या जिवितांत तुका अनुभव जाता की देव साक्षात म्हजे भितर निवास करता. आज जायत्या जाणांनी मागचे रडचे तांकां देवाचो अनुभव जायना. पूण हांव तुका सच सांगता तूं देवाचो अनुभव आसा तुका वय देव तुजे भितर रावता वय जाल्यार तुका वेता येतना हर एका घडये तुजे भितर एक आसा म्हणलो तुका हे अनुभव जाता तुजे भितर भायर न्ही. आनी ते दाळ तुका इतलें धैर्य इतलो संतोष इतलो आनंद आसता की तुज्या जिवितांत तूं विशेष तरान शक्तिशाली जाताय. हालेलुया. देवाचो आत्मो तुजे भितर आसा त्या आत्म्याक तुजो देवाचो पूत म्हणटात. त्या आत्म्याक बायल्याक न्ही तो आत्मो जावन आसा देवाचो पूत. देवाच्या पुताक मेळून बापूय हरये फुडें येता आमी ताका रोखून दवरता आमच्या करण्या वरी. ना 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 त्या दाळ भितर आशिल्लो तो डॅडी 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 म्हणून रडून आसता हर एका वेळार रडून आसता हर एका वेळार. देखून आमी आतां ते उत्तर आमकां पळय दारार उबे रावन आसा. दार कोण उगडटा थंयसर हांव भितर सरता ताचे सांगता कातलो जेवतलो तेंचो जावन आसा कातलो जेवता ताचे सांगता म्हळ्यार कोणा सांगता ताच्या पुता सांगता तो भितर आसा. बावतिजमा द्वारी आनी देवान आमकां ताच्या स्वरुपार आसला पळय तोच तो बावतिजमा द्वारी एकदम शक्तिशाली जाता. आनी ते दाळा तोच ताचे सांगता कातलो जेवतलो म्हळ्यार तो बाप येवन ताचे सांगता उलोवन ताचे सांगता संतोषान आनंदान आसतना वो आनंद आमच्या शरिरान आमच्या ह्या मोतीक आमकां समजता की आमी आनंदान भरता. हालेलुया. वय देखून आमी महत्व बायल्या संगती दिता महत्व बायलो संगतीन ना पुरा भितरच आसा. ज्या खातीर जेजू सांगता सांजोवच्या वंजनांत अध्याय 4 सांगता कितें सांगता जो कोण म्हाका विश्वास करता ताच्या काळजांत जिवे जरी सष्णाच्या जिविता उमळून वळटल्यो जिवे जरी मागीर परतून आनी कडेन सांगता 7:1 सांगता थंयसर की जो कोण म्हाका विश्वास करता पवित्र ग्रंथान बरयल्या प्रमाणे ताच्या काळजांत जिवे जरीचे न्हंयो वळटल्यो सष्णाच्या जिविताक. वय कैंदान वळटात ते जिवी जर तुजे भितर आसा तोच तुजो जेजू क्रिस्त. तुजो भितरलो मनीस भितरलो तुजे थंय आसलो जे कोण ताका देव पूत म्हणटा तो पूत आनी देवाचो पूत म्हळ्यार देव सांगता मेळ्ळे कोडले थंयसर एक विशेष कार्य जाता आनी थंय जिवी जर वळटा ती जर वळची आमकां कळटा आनी ती जर वळटा आनी मागणें करचें आमी आसा मागणें त्या खातीर जेजू सांगता देव आत्मो देखून देवाक आत्म्यांत आनी सतांत आराधन करी जाय.
देव आत्मध्ये गुंद्यावा सतान आत्म्यांत सतांधारांत गरजे कंचनदार गरजे या शरीरांनी आमच्या भितर सुलाबळे तो आत्म्यान भरता तो तुवें बापाक येवंक सोडिल्ले कुडले तो संतोशान आसता. तो देवाक तूं एवढू वेलकम केल्लो संतोशान नासता. ताचे पर्यंत संतोशान भितर आसलो ओ इशाकर राला बशा ब्रेम मुबर शाबा की यशालेमा तो भितर आसलोच बळे तो संतोशान नाचून देवा कडेन मागता आनी तें जावन आसा मागणें देवा मागणें मोगेच्यानो बुकान बरोवन व्हरचें तें करचें हें करचें ना. तो भितर आसल्यार तो खुद्द तुका मागणें करूं शिकयता. बायबल सांगता रोमाकारा बरयल्या पत्रांत 8 सांगता आमी अस्कत आसले तेन्ना पवित्र आत्मोच आमचे खातीर मागणें करता. आस्कार आनी उस्कार सोडून मागणें करता. कित्याक आमकां मागणें करूंक कळना देखून तोच आस्कार आनी उस्कार सोडून मागणें करता. वय तोच मागणें करता. कित्याक ते रोमाकाराक बरोवन कितें सांगता पळय. तशेंच आमचे अस्कत घेवन आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें म्हूण आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी विचारूंक जायना तो तें आत्मोच आमचे खातीर आपल्या आस्कार उस्कारांनी विनंती करता. आनी आमच्या अंतस्करणाचे गुट जाणा आसा तो देव आत्म्याची खुशी कितें म्हूण जाणा आसा. वय आत्म्याची खुशी कितें ताच्या पुताची खुशी कितें तो जाणा आसा. तो भितर जावन उलयता. हो अरे शकीर ला राबे तो भितर जावन उलयता. तो भितर जावन उलयता. कोणा कडेन उलयता बापाय कडेन उलयता. हांगा सांगता कितें आत्मोच आमचे खातीर आपल्या आस्कार उस्कारांनी विनंती करता. आनी आमच्या अंतस्करणाचे गूट जाणा आसा तो देव आत्म्याची खुशी कितें म्हणून जाणा. आत्म्याची खुशी कितें म्हणून जाणा. तुजी खुशी सोडू तुजी खुशी शरीराची सोडू तुज्या भितर आसल्या आत्म्याची खुशी कितें म्हूण तो जाणा. आनी ताचे परस आत्म्याची कित्याक पवित्र देवाचो कित्याक आत्म देवाचे कुशेक सरी जावन देवाच्या काश्या लोकां पासून विनंती करता. हांगा पवित्र आत्मो तुज्या आत्म्यांत तो मागणें करता. कित्याक तुजो जो भितर आसलो आत्मो तो इन्नर मॅन तोय त्या आत्म्यान शामील आसता. देखून कितें कितें देव चिंता तो आत्मो चिंता. कितें आत्मो चिंता तो देव चिंता. कित्याक म्हळ्यार दोनी एक जावन आसात. त्या खातीर हांगासर आमी वाचलें कित्याक हांव दाखवाल तुमी जावन आसात पांटे. वय हांव दाखवाल तुमी जावन आसात पांटे. तुमी म्हजे सवें रावल्या शिवाय पळादीक जावंक शकना. कितें वाचलें न्ही गे पळादीक जायना. तुमी म्हजे सवें रावल्या शिवाय तुमी जाल्यार हांगा अध्याय 15 वय हांव दाखवाल आनी तुमी पांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी ताचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. कित्याक म्हजे विणे तुमी कांय करूं शकना. म्हजे थंय रावनांतल्या पांट्या बरी कातून घालतले उडयतले आनी तो सुकोन वयतलो. तसले सुके पांटे आरयतात आनी उज्यान घालून आसतात. तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितें तुमी मागयत तुमकां मेळटलें. आज मस्त जाणांक हें सिक्रेट गुर्तुना मेळना कांय. फर्स्ट थिंग आमी पयलें कितें आमी देवा थंय रावचें जेजू क्रिस्ता थंय. आनी जेजू क्रिस्त आमचे थंय रावता. आमच्या भायल्या शरिरांनी भितर आमचे भितर येता. आमी भायर पळोवचें आमचे भितर आसा गी वय गी कशें पळोवचें आमच्या मतीन आमी ध्यान करीचें. जेजू क्रिस्त म्हजे भितर आसा गी आसा तुका कळटा. आनी तुवें भायलीं दारां बंद केल्ले घडले म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताक दार ओपन करचें. त्या खातीर उडास दवरा. जेजू कितें सांगता की एक अशुद्धात्म तुवें भायर काडल्या उपरांत तो वचून नारायणांत आसल्यार 7 जेवसरांगा परतून हाडटा आनी तुजे भितर रिकता. कित्याक तुजें दार उक्तें आसा. हें दार उक्तें तुवें कोणा दवरलां सैतानाक. तुवें त्या दारांत भायर गेल्या उपरांत जेजू कित्याक आपोवनाय त्या जेजू क्रिस्ताक तूं घरा भितर आपयल्या उपरांत तो तुजें राज करता गिना तुजें कंट्रोल करता गिना ताचे उपरांत तें ताचें जालें. पूण आज आमी सगळीं सांगतो हें घर म्हजें मगेचो हें शरीर ताणें बड्याक हाडलेलां. उडास दवरा हें शरीर बड्याचें ताचें. कित्याक म्हळ्यार ताच्या पुताक आनी तूं भितर आसल्या त्या इन्नर मॅनाक ताका पुसूंक आसा आनी ताका येवन रावंक आसा. हें घर देवाचें. तुमी जावन आसा देवाचीं मंदिरां. पूण आमी कितें केलां आमचें तें करचें हें करचें तेणें नटोवचें हेणें न्हणचें तेणें उक्तें सोडचें तेणें करचें आनी थोडें कितें अवतार ह्या शरिराचें करता आमी. आनी थोड्यांनी हें शरीर नाश करून दवरलां. कशें म्हळ्यार कल ड्रग्स एडिक्ट जावन कसले मद्यपान कसले व्याभिचार कितें कितें कर न्ही ह्या शरिराक आमी नाश करून ह्या शरिरान तुका हक्कच ना. कित्याक हें देवाचें शरीर. कित्याक हें शरीर पाड करताय. आज आयक हें शरीर नाश करूंक वचनाका. हें शरीर तूं सांबाळ. कित्याक देवाचें घर हें बरें करून सांबाळ. म्हळ्यार
खंयचे खंयचे वायट पळोवन वायट करणं ह्या शरिराक कित्याक देव सविस्वरान तुजें ते रावंक आशेता आनी हें शरीर तें घर ताचें जावन आसा. देखून ह्या घरात बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आनी आमचो भितर आसलो तो आनी एकलो कोण भितरलो इनर मॅन सांगाता मेळटात. त्या दळा बाप पूत एक आनी हांवूय तांच्या सांगाता एक. हे अशें जाल्ले वरी आमच्या लायफांत आमकां खंयचें संकट कश्ट येतना आमी जैतेवंत जाता. आमी खंय गेल्यार जैतेवंत. आमकां खंयचलें खंत करची गरज ना. आमी इतलेंच चिंतल्या पुरो जेजू क्रिस्त म्हजें तें आसा, बाप म्हजें तें आसा आनी हांव ताचें तें आसा आनी बरीं फळां जातलीं. खंयचीं फळां हीं आमकां कळीत आसा. देव तुमचेर आशिर्वाद घालून ह्या ल्हानशा समया पासून देवाक मेहरबानी.